नमस्कार. हा आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. देशांतले तरणाटे राष्ट्र निर्मणीत सक्रियपणान वांटो घेतात तेन्नाच राष्ट्राची उदरगत नेटान जाता आनी देशाची तांक संवसाराक दिश्टी पडटा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. नव्यान नेमणूक केल्ल्या तरणाट्यांनी राष्ट्रसेवा करून देशाचे उदरगतीत योगदान दिवचें अशें मत केंद्रीय वीज राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी पणजेंत आयोजीत केल्ल्या 15व्या रोजगार मेळाव्यांत उक्तायलें. पहलगाम हल्ल्या उपरांत गोंयांतल्या उत्तर आनी दक्षिण जिल्ल्यांतल्या भौशीक सुवातींनी पुलीस बंदोबस्त वाडयला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन संवाद सादतले. आतां पुराय खबरो. देशांतले तरणाटे राष्ट्र निर्मणीत सक्रियपणान वांटो घेतात तेन्नाच राष्ट्राची उदरगत नेटान जाता आनी देशाची तांक संवसाराक दिश्टी पडटा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. तांणी आयज व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं वेगवेगळ्या सरकारी खातीं आनी संघटनांनी नव्यान नेमणूक केल्ल्या 51,000 वयर तरणाट्यांक नेमणूक पत्रां भेटयलीं. सरकारान अर्थसंकल्पांत उत्पादन अभियानाची घोशणा केल्या. ताचो हेतू मेक इन इंडियाचो प्रसार करप आनी देशांतल्या तरणाट्यांक संवसारीक पांवड्यावयलीं उत्पादनां तयार करपाची संद दिवप असो आसा अशें तांणी सांगलें. हाका लागून लाखांनी सूक्ष्म लघु आनी मध्यम उद्देजकांक चालना मेळटली तशेंच देशांत रोजगाराच्यो नव्यो संदी मेळटल्यो. देशाचे उदरगतींत बायलांचें मोलादीक योगदान आसा. नोकरी, अंतरिक्ष आनी विज्ञान ह्या मळार देशांतल्यो बायलो नव्या उंचायेर पावल्यात अशें तांणी म्हळां. सरकार गांवगिऱ्या बायलांच्या सशक्तीकरणाचेरूय लक्ष केंद्रीत करता अशें तांणी मुखार सांगलें. तशेंच 1 मे ते 4 मे मजगतीं मुंबयत जावपी वेव्स परिशदेचोय उल्लेख तांणी केलो. ही परिशद डिजिटल सामुग्री क्षेत्राच्या फुडाराक नवी दिका दितली असोय विश्वास तांणी हे वेळार उक्तायलो. देशभरांतल्या 47 सुवातींनी आयज रोजगार मेळावो आयोजीत केल्लो. पणजेंत आयोजीत केल्ल्या 15व्या रोजगार मेळाव्यांत सरकारी नोकऱ्यां खातीर वेंचून काडिल्ल्या 47 तरणाट्यांक केंद्रीय वीज आनी अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांचे हस्तुकीं नेमणूक पत्रां भेटयलीं. ही फकत सरकारी नोकरीची संद न्हय तर तुमकां तुमच्या देशाची सेवा करपाची संद मेळ्ळ्या. देखून नव्यान नेमिल्ल्या सरकारी कर्मचाऱ्यांनी समर्पण, प्रामाणीकपणान आनी नमळायेन देशांतल्या लोकांची सेवा करची अशें आवाहन केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी सरकारी नोकरे खातीर नव्यान वेंचून काडिल्ल्या तरणाट्यांक केलां. प्रशासकीय वावरांतल्यान लोकशायेक सशक्त करपाची आनी समृद्ध करपाची जापसालदारकी तरणाट्यांनी निश्ठेन पाळची असोय उलो तांणी हे वेळार मारलो. प्रशिक्षणा वांगडाच बदलत्या काळा प्रमाण कुशळटाय, उर्जा आनी क्षमतेन काम केल्यार तांकां तांच्या कर्तव्यांत यश मेळटलें अशें तांणी सांगलें. देशाचे नागरीक ह्या नात्यान आपले कर्तव्य करून आनी आमच्या कुटुंबाची सपनां पुराय करून भारताक संवसारीक सत्ता करपाक आयचे तरणाटे योगदान दितले असो तरणाट्यां वरवीं विश्वास श्रीपाद नायक हांणी उक्तायलो. आयज ह्या 47 नव्यान नेमिल्ल्या तरणाट्यांक CGST, कस्टम विभाग, टपाल खातें, कर्मचारी भविश्य निधी, भारतीय जिवीत विमो महामंडळ, भारतीय राज्य बँक आदी गोंयच्या विभागांनी सेवा दिवपाची संद मेळ्ळ्या. ह्या मेळाव्याक पणजी नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष श्री रोहित मोन्सेरात, शीम शुल्क विभागाचे आयुक्त सुनील देशमुख, CGSTचे आयुक्त बिपिन कुमार उपाध्याय तशेंच वेगवेगळ्या खात्यांतले मुखेल अधिकारी आनी कर्मचारी हाजीर आशिल्ले. काश्मीरांत पहलगामांत आतंकवादी हल्लो जाल्लो त्या घडणुकेची दखल घेवन संवसारभरांतल्या फुडाऱ्यांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन संपर्क सादून ह्या हल्ल्याचो निशेध केला. ही घडणूक खूबच दुर्दैवी आसा. ह्या हल्ल्यांतल्या गुन्यांवकारांक सोडचे नात, तांचेर कारवाय करतलेच अशें आश्वासन प्रधानमंत्र्यांनी दिलां. ते फाटभुंयेर केंद्रीय वीज आनी अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी हे घडणुकेचो निशेध केला. पहलगामांतल्या आतंकवादी हल्ल्याचो निशेध करतना तांणी म्हळां, पहलगाम एक अटॅक जालो काश्मीर आमी सगळ्यांक खबर आसा. ही दुर्दैवाची गोष्ट आसा. हो टेररिझम जो आसा परत परत तकले वयर काडटा. काही आमचे शेजारी देश तांकां सपोर्ट करता. परंतु आज भारत सज्ज जाल्लो आसा अशें
खंय तरी भ्याडपणाचे जे काही हल्ले जे असतात कोणी ल्हान भुरगीं सुद्दां कोणी बरे मनशाक मारूंक शकता ताजे कडेन हत्याचेर कोणी हें करूंक शकता हो काही पुरुषार्थ न्ही तांणी समोरासमोर आमचे प्रायम मिनिस्टर तांकां आव्हान दिता समोरासमोर लढाई करात अशें भ्याडपणाने लोकांक मारूं नाका पूण ताजे आमचे प्रायम मिनिस्टरान तांकां उतर दिल्लें की आमी हाजो बदलो आनी योग्य तरेची शिक्षा तुमकां निश्चितपणे दितले कोणूच खंयच्याच ह्या जगाचे खंयी तरी लिपन रावलो तर तो ताका सोडलो गेलो असो ताका शिक्षाही दितलेच रावतले थँक्यू. राष्ट्रीय सुरक्षेच्या हेतान आतंकवाद विरोधी कारवाय आनी सुरक्षा दळांच्या हालचालीचे थेट कव्हरेज दाखोवपा पासून पयस रावपाचो सल्लो माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान सगळ्या प्रसार माध्यमांक जारी केला. राष्ट्रीय सुरक्षे खातीर माध्यमां, डिजिटल प्लॅटफॉर्म आनी व्यक्ती हांचो म्हत्वाचो वांटो आसा अशें तातूंत म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. पहलगाम हल्ल्या उपरांत गोंयांत उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या म्हत्वाच्या भौशीक सुवातींनी पुलीस बंदोबस्त वाडयला. पोरण्या गोंय पुलिसांनी चिंबल, मेर्शे आनी सांताक्रूज वाठारांत व्हड प्रमाणात सत्यापन मोहीम सुरू केल्या. हे कारवायेंत 252 जाणांक ताब्यांत घेतल्यात. तातूंतल्या 21 जाणांक प्रतिबंधात्मक ताब्यांत दवरल्यात आनी 12 जाणांचेर हेर कायदेशीर कारवाय केल्या. पर्वरी पुलीस स्टेशनाच्या हद्दींतल्या मॉल दी गोवा काल राती पुलीस निरीक्षकांनी मोलाच्या सुरक्षा रक्षकांक सगळ्या सुरक्षा गजाली विशीं सविस्तर सुचोवण्यो दिल्यो. राज्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी अशे तरेचे उपक्रम चलताले. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी शुक्रारा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन फोन करून चर्चा केली. ते उपरांत मुखेलमंत्र्यांनी सुरक्षा परिस्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर उंचेल्या पावंड्यावयली बसका घेतली. हे बसकेंत मुखेल सचीव, पुलीस महासंचालक, पुलीस अधिकारी, CISF, नौदल, कोस्ट गार्ड, जिल्लोधिकारी आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार सुरक्षे खातीर राज्यांत कॉम्बिंग ऑपरेशन, अचकीत नाकाबंदी अशे निर्णय घेतले. आतां विमानतळ, रेल्वे स्टेशनां, पर्यटन थळां, बस स्टँडांचेर खर सुरक्षा वेवस्था आसतली. सप्तकी बाजारांतल्या विक्रेत्यांची तपासणी जातली. तांणी आपले वळखपत्र आपल्या कडेन दवरप गरजेचें आसा. राज्यांत 856 ट्रॉलर आनी 1206 बोटी आसात. तशेंच ट्रॉलर आनी बोटींतल्या कामगारांक बायोमेट्रीक कार्ड दिवन तांचेर नियंत्रण दवरपाचो प्रस्ताव आसा. इतले मजगतीं आयज दक्षिण गोंय पुलिसांनी बेकायदेशीर रितीन रावपी लोकांची तपासणी करपाची मोहीम सुरू केल्या. मडगांवच्या मालबाट वाठारांतल्या झोपडपट्ट्यांची पुलिसांनी तपासणी केली. तेन्ना कांय भाडेकार बेकायदेशीर रितीन बांदिल्ल्या झोपड्यांनी रावतात अशें दिसून आयलें. बेकायदेशीर झोपडपट्टी प्रशासनान मोडून उडोवपाची मागणी मडगांव पुलिसांनी केल्या. मजगतीं मडगांवच्या कोंकण रेल्वे पुलिसांनी अशीच मोहीम हातांत घेतल्या आनी रेल्वे स्टेशनाचेर रावपी दुबावीत प्रवाशांची पुराय तपासणी पुलिसांनी सुरू केल्या. मडगांवच्या मालबाट वाठारांत मडगांव पुलिसांनी भाडेकारांची तपासणी मोहीम हातांत घेतल्या. ही मोहीम पुलीस निरीक्षक सूरज सामंत हांच्या मार्गदर्शना खाला चालू आसा. दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांच्या मर्यादे भितर रावपी भाड्याच्या घरांनी रावपी लोकांची तपासणी मोहीम सुरू केल्या. जर कोणी अशा सुवातांनी बेकायदेशीर रितीन रावतात अशें दिसून आयलें जाल्यार तांचेर कारवाय करतले अशें सामंत हांणी सांगलें. मजगतीं भलायकी खात्याच्या अधिकाऱ्यांक, वीज खात्याच्या अधिकाऱ्यांक, पालिका निरीक्षकांक घेवनूय ही तपासणी केली. ज्या कोणी कायदेशीर रितीन वीज आनी उदका जोडणी घेतल्या तांचेर कारवाय करपाचो आदेश संबंदीतांक दिला अशें पोलीस निरीक्षक सूरज सामंत हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन संवाद सादतले. आकाशवाणीच्या म्हयनाळ्या मन की बात कार्यावळीचो हो 121वो वांटो आसा. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाचे पुराय नेटवर्क, AIR न्यूज वेबसायट आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. तशेंच एअर न्यूज, DD न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय आनी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेरूय ताचें थेट प्रसारण जातलें. आकाशवाणीचेर हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडेच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. गोंय राज्य जैवीक विविधताय मंडळान जैवीक विविधताय सांबाळ पुरस्कार 2025 खातीर अर्ज मागयल्यात. जैवीक विविधताय सांबाळ पुरस्कार 5 वर्गांनी दितात.
जैवीक विविधताय वेवस्थापन समिती उत्तर आनी दक्षिण गोंय दरेकी 1, जैवीक विविधताय सांबाळ वैयक्तीक वर्ग उत्तर आनी दक्षिण गोंय दरेकी 1, जैवीक विविधताय संशोधन क्षेत्र 1 पुरस्कार, जैवीक विविधताय उमेदी पुरस्कार, जैवीक विविधताय वांटवप आनी पुनर्स्थापना आनी संबंदीत क्षेत्रांतलो वावर 1 पुरस्कार आनी हरीत पत्रकार 1 अशा वर्गांत पुरस्कार दितात. नामांकन अर्ज स्विकारपाची निमणी तारीख 16 मे 2025 आसा. फोंडेच्या शारदा ग्रंथ प्रसारक संस्थेचो अंदूचो साहित्य पुरस्कार प्रदान सुवाळो फाल्यां आयतारा 27 एप्रिलाक जातलो. हो सुवाळो फोंडेच्या थ्रिफ्ट सोसायटीच्या सभाघरांत सकाळीं 9:30 वरांचेर सुरू जातलो. ह्या सुवाळ्याक नामनेचे साहित्यीक प्राचार्य डॉ. अरुण येवळेकार मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर रावतले. आनी निमणे परतून एकदां मुखेल खबरो. देशांतले तरणाटे राष्ट्र निर्मणेंत सक्रीयपणान वांटो घेतात तेन्नाच राष्ट्राची उदरगत नेटान जाता आनी देशाची तांक संवसाराक दिश्टी पडटा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. नव्यान नेमणूक केल्ल्या तरणाट्यांनी राष्ट्रसेवा करून देशाचे उदरगतीत योगदान दिवचें अशें मत केंद्रीय वीज राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी पणजेंत आयोजीत केल्ल्या 15व्या रोजगार मेळाव्यांत उक्तायलें. पहलगाम हल्ल्या उपरांत गोंयांतल्या उत्तर आनी दक्षिण जिल्ल्यांतल्या भौशीक सुवातांनी पुलीस बंदोबस्त वाडयला आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन आपले विचार मांडटले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार. 233 अंश 1 मीटर म्हळ्यार 1287 किलोहर्ट्ज. आकाशवाणी पणजी केंद्राचो हो म्हादय